नमस्कार आणि येवकार तुमकां सगळ्यांक जायना अशें कांय ना हे आमच्या कार्यावळींत. आयज आमी आसात अशा एका वेगळ्या वाठारांत, अशा एका वेगळ्या मनशा वांगडा जाणें गोंयांत येवन फेस्तां सुरू केलीं. अशें न्हय की आमचे कडेन फेस्तां नाशिल्लीं. फेस्तां हो आमच्या जिणेचो अविभाज्य भाग. जात्रा, काले, फेस्तां हाचे बगर गोंयाची वळख जायना. पूण ह्या मनशान एक वेगळें फेस्त निर्माण केलें आनी आपलें एक वेगळें नांव निर्माण केलें. तर जाणा जावन घेवया ताचेच कडल्यान तो कसलीं फेस्तां करता, ह्या फेस्तांचें वेगळेपण कितें आनी ह्या फेस्तांतल्यान तो गोंयकारांक आनी हेर लोकांक, गोंया भायल्या लोकांक कसलो संदेश दिवंक सोदता. आमच्या वांगडा आसा बाब मेरियस फेर्नांडीस. मेरियस बाब, येवकार तुमकां. आख्ख्या गोंया भितर आनी आख्ख्या संवसारा भितर यू आर नोन एज फेस्ताकार मेरियस. आतां गांवांत जेन्ना आमी विचारलें तेन्ना आमकां कळलें कोणागेर मारियो गरयता काय म्हणून. सो मारियो टू फेस्ताकार मेरियस हें तुजें ट्रान्सफॉर्मेशन कशें जालें? देव बरें करूं तुमी आमगेर आयल्या म्हणून. आमचो सोबीत गांव सामातियस दिवार आयलंड. हांव एक्चुअली जल्मना केनिया. सो केनिया तेन्ना आमी केनिया आहले तेन्ना आमकां आफ्रिकांडर म्हणून केनिया. मागीर दिसोतान आमचे पायमान आमकां इंग्लंडाक व्हेले. सो मागीर आमकां नांव पडलें लंडनकार. मागीर आमी घरा येतो हांगा जाले गोंयकार. आनी फेस्तां कमेंट करता जाल्यार सद्दां लोक आतां मेवता म्हाका. एक्चुली हांगा फामाद आर्टिस्ट अलेक्सीस ताणें तें नांव दिलें म्हाका फेस्ताकार म्हूण. सो एवरी जनरेशन चेंज जायत वता आतां. सो आतां पावला फेस्ताकार. पूण नांव बरें तें कित्याक तें आमचें रिवायवल चलता आतां गोंया. लास्ट 22 years जालीं आतां हांवें कमेंट केलां फेस्तां. बट फॉर टू स्टार्ट इट देर इज अ रिजन. सो 22 years हांव आयिल्लो तेन्ना हांगा चडसो लोक म्हाका म्हणटालो सगळें जायना, कितेंय जर जायना. कित्याक द मायंड ऑफ द गवर्न एट दॅट टायम वॉज कंप्लिटली टेकन ओवर बाय पॉलिटिशियन्स. आमच्या प्रोग्रामाची थिमूच आसा जायना अशें कांय ना. सो तुवें जेन्ना आयलो तुका हें जायना अशें कांय ना अशें कशें करून दाखयलें? वय सो म्हाका सगळें म्हणूंक लागलें जायना जायना. ना म्हणटा जायना कित्याक हो संवसार आमचो. आमकां कोणाचें परमिशन जाय? चिंतून आमी कितें करचेंच पडटलें. सो 2 वर्सां आहा गोंया आनी सगळे फेस्ताक भोंवता. सगळे फेस्ताक गोंया रिलिजियस. हिंदुवांची सेपरेट, मुस्लीम सेपरेट, कॅथलीक सेपरेट. पूण ही केन्नाच मेळना टू सेलिब्रेट गोंयकारपण टुगेदर. सगळे सेपरेट आनी व्हडलीं व्हडलीं फेस्तां हांगा. सो हांवें आतां चिंतलें फेस्तांकूय बॅनर दिश्टी पडटा, पोस्टर दिश्टी पडटा, MLA दिश्टी पडटा, सगळेंच दिश्टी पडटा हांगा. पूण एक्चुअल गोंयकारपण दिश्टी पडना. सो तेन्ना हांवें एक बोर्ड केलो म्हजो आनी तातूंत ते मेन रुल्स घाले म्हज्या फेस्ताक. नो चीफ गेस्ट, म्हणजे कोणूच चीफ गेस्ट जावपाचो ना. कोण लोक येता तितलोय चीफ गेस्ट. सेकंड थिंग, स्पॉन्सर ना. सो स्पॉन्सर ना जातूच आमच्यान आमी ते 1 day फॉर गोवा दिवं येता. आमकां पयशे हाका लागून रावपाची गरज ना. मागीर नो अल्कोहोल. सगळ्या लोकांनी म्हणलें म्हाका तुजे फेस्तां फेल. गोंया आनी अल्कोहोल ना म्हणल्यार जावपाचें ना. जावपाचें आहा पळयात. आनी मागीर नो प्रायजीस. कित्याक प्रायजीस आसतोच फर्स्ट प्रायज, सेकंड प्रायज, फेस्ट जाता झगडीं. एंड मागीर नो कॉम्पिटिशन बिटवीन एनीबडी इन गोवा. तूं फेस्ताक यो पूण कॉम्पिटिशन आमकां नाका बाबा. तें गोंयकारपण न्ही. हें सगळें रिसंटली सगळें आयलां गोंया. आदी हो गोंयचो संवसार न्ही हो. सो रुल्स इन प्लेस. एन आतां हांव एकलोच आहा हें रूल घेवन. सगळ्यांक वचून मेवता हांव. सगळ्यांक जावपाचें ना. तूं जेन्ना 20 वर्सां फाटीं आयलो गोंयांत आनी तुवें चिंतलें आपल्याक ही आतां फेस्तां करूंक जाय, ही बिगिनींग स्टार्ट कशी जाली? खंयचें फेस्त पयलीं केलें तुवें? सो आतां कितें जालें हें बेश्टें हांवें कॉमेंट्स करूंक जायना. सो 20 years आदीं म्हाका जायते लोक वळखताले कित्याक हांव येतालो गोंया फुटबॉलाक लागून. आनी म्हाका लंडनाक एलेक्सीस पासून मेवलो, एलेक्सीस कार्टुनिस्ट. सो हांव पयलो येवन ताका सांगलें हांवें, एलेक्सीस पळय म्हाका ही आयडियर आहा. तो म्हणटा आयडियर बरी आहा. तुजे भाशेन जायते लोक येवन गेला. आयडियर कितें करता तुवें सस्टेनेबल जावंक जाय. वॉट एवर यू गोना डू इट हॅज टू सस्टेन इट सेल्फ फॉर लॉंग टर्म. So I told him, we've got this idea, but I'm going to start in आमच्या स्कॉलान. हांव दिवाडीच्या स्कॉलान वतालो, Our Lady of Diwar High School, for 2 years. सो थिसर हांवें समर कॅम्प केले. आनी त्या समर कॅम्पांत हाडलो अलेक्सिसाक, मिगेल ब्रागांझा, रोलन मार्टिन, जे व्हडले लोक आतां आयज,
संजीव प्राजल साकादांडे सगळ्यांक हाडले आनी ते आयडियार हांवें टेस्ट केले. बेसिकली इट वॉज अ वर्क इन प्रोग्रेस टू सी इफ इट्स गोइन टू वर्क. एंड 15 दीस कॅम्प केले, एवरीडे जेवण हाडलें, सगळें फ्री जेवण, लोक आयलो आनी सगळे पयशे नासतना फेस्त जालें. आनी तिसोतान तें कॉमेस म्हाका गमलें आतां गोंया लोक हा तांकां खबर ना आहली that they are willing to give one day for Goa. So from there the spark was lit. Okay, so the first was Our Lady of Divar summer camp. After that I was involved in Konkani Theatre, football academies, music schools. I धाकटे केले. And after a few years I'm a restless person. I cannot stay in one place because it's ticking all the while, day and night. So पहिले आमी आफ्रिका खाल्ले, मागीर आमी युरोपाक गेले, मागीर गोंया आयले. आनी गोंयांतल्यान मागीर आतां दिवाडे हांवें जाय आत्ता तितलें केलें आनी मागीर ऑन द मूव अगेन. सो माय मम्स विलेज इज साल्वादोर डुमुंड इन बार्देस. सो आमी हांव म्हजी लेट मिसीस शिला फर्नांडीस, सन एशली फर्नांडीस आनी जेमा आमी हो गांव सोडून साल्वादोर डुमुंड गेले. आनी साल्वादोर डुमुंड थिसर आतां आमचें प्रॉपर एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ हेज स्टार्टेड. थिसर एक स्कॉल आहलें इन पोमोरपा सेंट एलिझाबेथ हाय स्कूल आनी म्हजे दुयेक ते स्कॉलान घालें एडमिशन. आनी फादर मेवलो म्हाका, दीस इज वॉज सपोज टू हॅपन. फादर ही पास अवे रिसंटली इन कोवीड. फादर सांताना कार्वालो, पॅरिश प्रिस्ट ऑफ पोमोरपा. आनी वीथ हीम आमी पयलो प्रोजेक्ट कॉमेस केलो, द रिवायवल ऑफ द पोमोरपा स्प्रींग. सो हांव आयलो त्याचा स्प्रींग सामकें मे आनी मोडलेलें. हांवें फादराक सांगलें एकूच काम हांगा, नेम एंड शेम, आनी कांय करपाचें ना हांगा. आमी तातूंतूच 15 दीस समर कॅम्प करुया. आनी 15 दीस समर कॅम्प करून सगळे नितो केले. लोक आयलो, प्रेस आयलो. आनी फॉर आवर गूड लक एट दॅट टायम द टुरिजम वॉज एल्वीस गोम्स. ताणें येवन तें पळोवन विदीन इयर आख्खें स्प्रींग रेनोवेट केलें. So we realize that with festivals, activism can happen, but it has to be nice and about sharing knowledge. सो आमचे कितें आसता टेंडन्सी, जे जायना म्हणटा तेन्ना आमकां नेगेटिविटी चड आसता. ह्या फेस्तांतल्यान तुवें यू आर ट्रायंग टू इम्बायब सम कायंड ऑफ पॉझिटिविटी लोकां भितर. No, not only positivity, we are giving first inclusiveness. I make sure amche festak everybody is there, differently able community. We don't have religion, we don't have caste, we don't have anybody. We are not interested. As long as you come and you want to share. So look, I love. And once they see the idea and the bondings at the lokanche, at the famous lokanche festak asta, Shakuntala Bane, Sanjeev Sadesai, Kalu, Sogle ha. Allah. So once they come there, they forget who they are. They only know that they are gone. And between themselves, they sang, then they say, आमचे कडेन जाता, जायना म्हणना. And आता now it's reached such a stage, म्हाका फोन कॉल एवरीडे येता. तेंच्यान पयशे हा, पयशे ना, हे ना, फेस्ताक केन्ना कॉमेस करया. म्हणजे आतां सगळें जाता. सुरवात तर तुवें बरी केल्या, आनी सुरवात करून तूं गोंयच्या सगळ्या लोकां भितर पावपाक तुका जैत मेळ्ळा, हांव म्हणन. कारण प्रत्येक गोंयचो जो एलिमेंट आसा, जाती भायर, धर्मा भायर, ही सगळीं बंधनां काडून तुवें सगळ्यांक एकठांय हाडल्या. लोकांचो रिस्पॉन्स तुका मेळटलो हाची खात्री म्हाका आसाच. पूण जेन्ना अशीं फेस्तां तूं नवीं करता तेन्ना जी एस्टॅब्लीश फेस्तान जे इंट्रस्टेड लोक आसतात तांकां कितें तरी थंय वेस्टेड इंट्रस्ट आसता खूब फावट, वा पयशांचो इंट्रस्ट आसता, वा पॉलिटिकल इंट्रस्ट आसता. हे लोक तुजे कडेन कशे पळयतात? तांणी तुका एकदम दुस्मान कसो पळयलो ना? या सो कॉमेसाक फर्स्ट फेस्ट टू फादर मेवलो म्हाका. एंड त्या वर्सा फादर ट्रान्सफर जालो टू सुकूर विलेज इन पर्वरी. आनी थिसर फादर म्हाका मेवलो आनी फादर म्हणूंक लागलो आवय होले आपणाक आवड लागता, कित्याक तो फादर ओरिजिनली फ्रॉम सालसेट. सो तांकां तें सगळें सो फादरीक हांवें आयडिया दिली, पळय फेस्त करया, पूण आमी वन सेक्युलर स्वीट ऑफ गोवा तें आमी रिवायव करया. एंड दॅट इज कॉल्ड पातोयोज. पातोयो आदीं हिंदुवांगेर घरानूच आसताले आनी क्रिस्तांवांगेर घरानूच, पूण भायर पावंक नासले. सो तें 12 years ago हांवें आनी फादर सांतान अंडर सुकूर सोशियो आर्ट एंड कल्चरल असोसिएशन म्हूण पातोयांचें फेस्त कॉमेस केलें. आनी त्या दिसा 1 week आदीं आमी एक वीक वर्कशॉप हाडलें. बेश्टें सांगना, घरांनी वचून तांचे कडेन पानां नासलीं. फर्स्ट इयर ते सगळें काबार जायत आयिल्ले गोंया. सो मेवता ती पान हाडून 1 वजार पातोयो आमी घरांनी केल्यो. दुसऱ्या दिसा लोक फेस्ताक आयलो, सगळ्यांक एक पातोयो दिली फ्री. आनी दुसरें कितें दिलें, आमी बीन दिलें,
We give them a seed to go home and grow. Today we go to school, सगळ्याक पातळ्यो जाल्या कित्याक ते आमी कॉमेर्स केल्लें बी लायलें आनी the fest became such a hit. Yeah, it was fresh. We showed them how to make, and from then onwards, people have understood the fest. Politicians have come and gone. All the ministers, chief ministers have come, they've gone, but on the day there was no chief guest. So everybody was a chief guest on that day. Yeah. So the festival started, and from then till today, there are 49 festivals in Goa. म्हणजे 49 villages आता हांव आनीक जावपाची हा आता थोडी ऑलरेडी आफ्टर लॉकडावन. 49 विलेजींनी तूं आसा म्हणून तुवें आमकां सांगलें ह्या फेस्ता विशीं कसली कसली स्पेसिफीक फेस्तां आसा. आत्तां ताणें मेन्शन केलें पातोळ्यांचें फेस्त. अशी वेगळी वेगळी दर म्हयन्याक तो फेस्तां ऑर्गनायज करता. ह्या फेस्ताच्यो विंगड विंगड थिम्स कितें आसा, त्या फेस्ताक खाशेलपण कितें आसा हें आमी जाणा जावन घेवया. हो इंटरव्यू आमी असोच चालू दवरतले, पूण आतां वेळ जाला ल्हानसो ब्रेक घेवपाची. ब्रेका उपरांत परतून मेळुया. तुमी खंयच वचूं नाकात. मेरियस बाबा कडेन आमची आसतली भासाभास चालू. जायना अशें कांय ना हें ताणें सिद्ध करून दाखयलां. नमस्कार आणि परतून तुमकां येवकार. जायना अशें कांय ना हे आमच्या कार्यावळींत आनी आमी आसा अशा मनशा कडेन भोंवतणी आमकां दिसता जायना अशें कांय ना हें ताणें खरें करून दाखयलां. बाब मेरियस फेर्नांडीस, फेस्ताकार मेरियस जाका म्हणटात. ब्रेकाक वचच्या आदीं ताच्या हातांत घुमट नाशिल्लें, आतां ताच्या हातांत घुमट आयलां. ह्या घुमटाचेर मेरियसान खूब काम केलां. ह्या घुमटाचें जें रिवायवल आसा हातूंत ताजो खूब व्हडलो वांटो आसा. आमकां हांगा पळोवंक मेळटा संवसारांतलें सगळ्यांत व्हडलें घुमट पासून ताणें हांगा डिस्प्लेक दवरलां. ब्रेकाक वचच्या आदीं आमी उलयताले ताणें वेगळी वेगळी जी फेस्तां केल्यांत वा वेगळी वेगळी ज्यो फेस्तां तो करता हाचे विशीं. आतां आमी जाणा जावन घेवया तुमी खंयची खंयची फेस्तां करतात. दर म्हयन्याक तुजें एक फेस्त आसता. येस, 49 फेस्तां. सो फामाद फेस्तां जावन आसा पोदेरांचें फेस्त. पोदेरांचें फेस्त वॉज अ रिवायवल ऑफ गोवन ब्रेड, ओल्ड ब्रेड, प्रेझेंट ब्रेड एंड द ब्रेड ऑफ द फ्युचर. नाल्यार आमचें कितें आहा, ते फ्रिगी गेले ते उणें काबार जाले म्हणटात. ते तूं उणें परते हाडूंक सोदतात ही एक बरी गजाल. आनी गजाल बरी कितें, एक वन ऑफ द बेस्ट ब्रेड्स इन द वर्ल्ड गोंया आसात, पूण आमकां आयज ना. सो आदी बिफोर ईस्ट सूर उजार करी, आनी तो सुरीचो पाव गोंया परतून येवंकूच जाय. आनी ते सगळे शॉपांनी, रेस्टॉरंट, 5 स्टार हॉटेलांनी पावंक जाय. ती तो ब्रेड आख्या संवसाराक ना. सो आमचे कडेन आहा ती ग्रेस्काय. मागीर आमी केलें आरांबोल फेस्त, रांपोणकारांचें फेस्त with the fishing community of Arambol. That was amazing. मागीर जायतीं फेस्तां जालीं. पणसाचें फेस्त, काजूंचें फेस्त, आतां आंब्याचें फेस्त येवपाचें आहा, मुजगांचें फेस्त. फॉर डिफरंटली एबल कम्युनिटी वी डन फेस्त. कार्बोना फेस्त केलें आमी, बेनावली फेस्त केल्ली आहा, सालिगांव फेस्त केल्ली आहा. सो एवरीवेर देर आर फेस्टिवल्स नाव एंड प्लेंटी मोर टू कम आफ्टर लॉकडावन. आतां 2 वर्सां आमकां आमी घरांत उरले. ते 2 वर्सांनी आमी आतां पळयलो संवसार आतां फुडार कितें जावपाचो आहा तो सगळें चेंज जावपाचें आहा. सो नवी फेस्तां येतलीं ती फ्रॉम नाव ऑनवर्ड्स वील बी ऑल अबाउट एड्युकेशन, sharing knowledge and being completely inclusive for everybody in Goa. So one of the big achievements, if we say not about me, because it takes whole of Goa, was to save the gumot. Perhaps the oldest instrument in the world. Yes, so oldest, because पहिले instrument जाल्ले गोडे 2000-3000 years ago मातयेचे. तेन्ना metal नाल्ले, plastic नाल्ले, wood नाल्ले. So मातयेचे first instrument in the world was गोंयची माती ती. हो गोंयचे मातयेचो आवाज. आनी गोंय राज्यान आतां ताका स्टेटस दिला राज्यवाद्याचो. सो इट्स द स्टेट इंस्ट्रुमेंट ऑफ गोवा 2019. पूण तें जावंक ना तितलें सिंपल. फॉर 20 years एवरी फेस्ताक वेताना हांव हें घुमट व्हरून दवरतालो. पूण तेन्ना ताची स्कीन इलिगल आहली. 1972 द गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया बॅन द यूज ऑफ द मॉनिटर लिझर्ड बिकॉज सो मेनी लिझर्ड्स वर बींग किल्ड आनी ते काबार जायत आयिल्ले गोंया. काबार तुका मेळून आहले आनी लोक मारूंक वेताले. 5,000-6,000 रुपीज एक लिझर्ड. सो हांवें चिंतलें आतां रे आमी शो करूंक सोदता घुमट घेवन पूण जानवरांक मारून कसलो फायदो. वी हॅव टू स्टॉप दॅट. दाराचें काम. Yeah, and it became nearly extinct. So since 2019, my son went to London. He did a degree project, sound engineer, and his final project was on the gumot. Yeah, Ashley Fernandez is his name, and his basically thesis
and our presentation to the government swung the day. And with Sanjeev Sardesai, Kallus, Prajal Sakadande, we petitioned the government. And it's a big news that the Goa has got a state instrument, a musical instrument. I wonder if any other state in India has. I don't know. But, we have got our own instrument. And the future has to be very bright. It has saved the monitor lizard. So at 19, 20, 21, 22, at least 20,000 monitor lizards salvar kelami. Big news. Second thing, at least 20, 30,000 gumta weekly. Because the gumot now came out in the open. When it was illegal skin, it was underground. And now it's in the open. It's the most secular instrument of Goa. Catholics and Hindus plays it. And हे मातयेचो आवाज आख्या संवसाराक पावंक जाय. And it's in our hands. हे बेश्टे पावपाचें ना. जावपाचें आहा आनी आमी करून दाखोवया. व्हेरी नायस. तुजें स्पिरीट आयकून म्हाका बरें दिसता. म्हाका सांग, आतां तूं फुडें तुजें कितें तरी पुस्तकाचें फेस्त तूं करूंक सोदता. ओके. सो म्हजें हांव करूंक सोदिना. म्हजो एक बूक रिलीज केला गोंयकारांनी. And ते बूक घेवन आमचे बाय फ्रॉम सालिगांव क्लॅरिस म्हूण क्लॅरिस वाज एंड एक रायटर फामाद रायटर बिना नायक ती म्हाका मेळ्ळी अबावट 1 म्हयनो जालो. म्हाका विचारलें फेस्त करया आमी पुस्तकाचें एक जायतें केलें. सो हांवें सांगलें मामी म्हजी जाणटी आहा 90 वर्सां जाता आनी म्हजे कडेन तितलें फास्ट जावचें ना. सो ताणें आपणाच्या हातान घेतलें तें आनी ते बुकांतले ताणें इन्स्पायर्ड जावन सगळे रुल्स आहा त्या बुकान हाव टू क्रिएट अ फेस्टिवल विथ no money or very low cost. So Bori Habor, Saligankar on the 19th of April, 9 o'clock commence till 10 at night, Pustakache Fest Karpache Ha. And the very good news is if they can do it, then all other villages in Goa can do Pustakache Fest. Revival of books, reading, because future mache problem ha. Ata internet येवन भुरगीं आतां वाचिनात book. आनी मागीर problem कितें रायटरांचो फुडार कितें पोयटांचो फुडार कितें. सो फॉर दॅट रिजन आमी आतां कोंकणी मराठी हिंदी इंग्लीश कितेंय जात जावं कितेंय कात जावं हिंची लँग्वेज जावं पूण आमी ते बूक सांगूंक जाय. सो विथ दॅट इन मायंड फर्स्ट पुस्तकांचें फेस्त येता सालिगांव ऑन द 19th. सगळ्या लोकांनी येवचें कित्याक हें आमचो फुडार वो. करेक्ट. कित्याक आतां स्पेशली म्हाका ह्या युगान दिसता आमी इन्फॉर्मेशन टॅक्नॉलॉजीच्या संवसारांत जेन्ना वावुरतात तेन्ना प्रत्येकाच्या हातांत आतां मोबायल आयिल्लो आसा. सो बुकाचें इम्पॉर्टन्स म्हत्व उणें उणें जायत चल्लां. ह्या फेस्टिवलांतल्यान बुकाचें जें म्हत्व आसा तें तुमी लोकां मुखार दवरतले. जेन्ना तूं गांवांत वता, जेन्ना तूं फेस्त करतलो म्हणून कोणाय कडेन एप्रोच करता तेन्ना लोकांची फर्स्ट रिएक्शन कितें आसता? ओके. एक्चुली ते ऑपोजीट. हांव एक्चुली हिसरूच वचना. हांव हांगाच बसून आसता म्हज्या भोंवतकान आनी म्हाका फोन कॉल येता बाबा तुवें तें फेस्त केल्लें हांगा आमकांय एक दी न्ही. सो हांव तांकां दोगां जाणांक आपयता हांगा पयलें आनी तांकां एक्सप्लेन करता ह्या तुमचे डावट्स कितें हांगाच पयलें काबार करात आनी ते एग्री जाय जाल्यार मागीर सांगता म्हाका हांव येता तुमच्या गांवांत 200-300 लोकांक हाडून दवरात ऑफिस हॉलान आनी थिसर मागीर तांकां एक्चुली एक्सप्लेन करता आनी ऑन द स्पॉट फेस्त तांकां नांवूय दिता हांव. सो द नेम्स आर अकॉर्डिंगली टू द विलेज एंड द ट्रेडिशन. सो आतां नेक्स्ट एक्चुली व्हडलें फेस्त येवपाचें आहा तें 8th of May आंब्याचें फेस्त. सो गोंया आंबे आतां सिजन पूण आमी हायत आहा पूण फुडार आमी चिंतिना. एट वन टायम अपेरंटली एटलीस्ट 74 वरायटीज आंब्याचे आहले गोंयांत. आतां ही ओन्ली 43 उरल्या आनी ओन्ली 5-6 आंबे आमी खाता कोणूच हांगा रोयना. सो आंब्याचोय फुडार काबार जायत येता. सो ताका लागून हांवें आंब्याचें फेस्त केलां आनी त्या दिसा आमचे प्रियांका नायक शी इज अ ग्राफ्टर ते येतले ग्राफ्टींग करूंक लायव्ह लोकांक शिकोवपाक. मिंगेल ब्रागांझा बॉटनिस्ट तो बॉटॅनिकल गार्डन ऑफ गोवा बॉटॅनिकल सोसायटी ऑफ गोवा तो येतलो. तो उलयतलो बिंडूल खंय काडूंक जाय आंबो खंय पळोवंक जाय मीठ खंय घालूंक जाय आनी तोहलें तें फेस्त ऑफ एड्युकेशन. सो ही आतां फेस्तां तोहलीच जावपाची आहा. 8थार येयात आंबे हांकूय मेळटले जेवणूय आंब्याचें आनी आंबे घेवंक जातले आनी ग्राफ्टूय घेवंक जातले. तूं आतां जेन्ना म्हणटा ते लोक येतात विदावट मनी तुवें करता सो थंयचो जो खर्च आसता लोकल तो कसो सुट्टा? सो कॅन यू ऑल गीव 1 day फॉर गोवा. सो आख्या संवसारान इट्स बीन सेड आय वॉज इन लंडन एंड आय कांट डू दीस फेस्टिवल्स इन लंडन बाय द वे बिकॉज फ्रॉम देर सगळे वयत आनी सगळा देंवता. गोंया फ्रॉम पंचायत इट गोज अप. So in Goa we can do these things, but anywhere around the world it's almost impossible to do this fest. So that's another beautiful thing we have to know. Goya आमच्या कडेन जाता करपाक. सो फेस्त आंब्याचें फेस्त म्हण दवर. सो ताणें म्हाका आपयलें न्ही. सो आतां मागीर सांगता तुमकां तुमचे कडेन वेन्यू आहा आमी पयशे नाका आमकां वेन्यू सोदूंक जाय.
सो वेन्यू मेळलो मॉन्टफोर्ट इन्स्टिट्यूट वेन्यू मेळलो मागीर कोणाक खबर आहा कोणाक इंट्रस्ट आहा व्हॉलंटियर जावपाक मागीर ते म्हणटा वो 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 सो आर्ट तांकां हाडले आमी सो तो म्हणटा वय आपूण प्ले करता आनी म्हणटा आपूण आर्ट शॉप करता आनी कितें करता सगलो लायक रेडी मागीर जेवंक नाका आमकां सो जायतीं फेस्तां आमी सुकूर बी करताले तेन्ना लोक म्हणटाले आमचे कडेन पयशे आहा पूण आमकां टायम ना हांवें पयशे ना नाल्लू आहा हय नाल्लू आहा धाड नाल्ल आनीक तांदूळ आहा तांदूळ आयले सो थोड्या लोकां कडेन पयशे आहा पूण टायम ना थोड्या कडेन टायम आहा पूण पयशे ना सो तो लोक येतालो रांदपाक आनीक सर्व करूंक सो देर इज नो मनी सो इट वॉज अ कम्युनिटी एफर्ट सो दॅट्स हाव द फेस्टिवल्स आर गोईंग ऑन बट फ्रॉम नाव ऑनवर्ड्स वी हॅव टू गो स्टेप ऑफ गिवींग एम्प्लॉयमेंट सो वी वील बी अप्रोचिंग हांगा खोर्ले लोकल विलेजर्स who can cook or who wants to start a new business. So ते दिसा ताका रांदूंक दिताले आमी तांकां मातशे मिनिमम पयशे करूनी कित्याक हें आतां बिजनस जावपाचें तांकां वी वॉन्ट टू गिव देम वर्क सो तो तेचे जाय ते न्यू थिंग्स आमी घालतले टू स्टार्ट देयर बिजनसीस इन देयर विलेजीस. तुजे उपरांत हें दायज कोण फुडें व्हरतलो? म्हजी 90 वर्सां आहा ती म्हणटा म्हाका तूं पिसो बिकॉज फॉर 22 years it's not stopping. Yeah, and she always says, "Yes, तू सर्वीस करता ही शिरविशेक पाग ना कोणे अजून चिंतूंक ना तुका पाग दिवपाक कित्याक हले शिरविशेक पाग ना आनी फुडाराक लोक एकठांय जायना आनी दे डोंट हॅव अ फंड फॉर समबडी टू कॅरी ऑन दीस वर्क इल बी ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल टू बी डन बिकॉज आय हॅव डन इट सेल्फलेसली एंड एज आय वॉज गोइंग टू से दे से अराउंड द वर्ल्ड 95% ऑफ द वर्ल्ड इज टेकिंग and only 5% is giving. So we now need to make 7% in Goa of people to give. And hopefully we will see if we can get somebody who's selfless to carry on the work or form an association, I would think, because it's not an easy job because Ambache Festak, we are actually training new people. We are looking for new people. And if you see around here, there are statues, sculptures, pots. These are world-class items. Kelia, Lokani, and Festak Kelia. So future is very bright. We've got everything in place. पूण मातशें चिंतूंक आमी गोंयकारांनी चिंतचें पडटलें हें साल्वार करूंक जाय जाल्यार कित्याक फायद्याचें काम हें कमिटी कितें करची पडटली पयशे आहाच लोकां कडेन एटलीस्ट दे गेट पेड फॉर अ मंथ टू डू द रनिंग अरावंड कित्याक जाय ते देस्पेज आहा म्हाका एवरी मंथ एवरी फेस्ट एटलीस्ट 20-30,000 देस्पेज कित्याक बासीनी वचूंक जाय म्हाका कडेन मोटो ना काय ना बासीर वता येता जेवपाक जाय तें आहा न्ही आनी फोनार आहा सो इट्स नॉट अ जॉब फॉर एनी वन सो इन फ्युचर वील हॅव टू थिंक हाव टू डू इट ना पूण तुजी जी आयडिया आसा कॉन्सेप्ट आसा तो बरो आसा गोंय ही एक सेलेब्रेशनाची जागा वी सेलेब्रेट लायफ आनी पीपल फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड दे कम टू गोवा टू सेलेब्रेट पूण आमचे कॉन्सेप्ट ऑफ सेलेब्रेशन आहा ती चुकीची जाल्या इट गॉट वॉन्की म्हणजे आमकां कॅसिनो म्हणजे सेलेब्रेशन दिसता आमकां ईडीएम पार्टीज म्हणजे सेलेब्रेशन दिसता म्हणजे ज्या जाग्यार पयशांचो वेव्हार जाता म्हणजे सेलेब्रेशन इज बिकम अ बिजनेस ताका लागून गोंयची एक वेगळी इमेज लोकां मुखार वता मारियस बाब तूं जें करता खरी गोंयची जी आयडेंटिटी आसा आनी लोकांनी गोंयांत कित्याक येवचें हो जो तूं मेसेज दिता कित्याक जगांत अश्यो खंयच सुवाती आसच्यो ना ज्या जाग्यार अशी फुकट फेस्तां जातात लोक येवन फेस्तां करतात तुवें हो कॉन्सेप्ट गोंया भितर हाडलो गोंयकारां भितर हो कॉन्सेप्ट हांव सांगता फुडाराक फुडल्या भुरग्यां भितर खात्रीन हो चडांत चड पॉप्युलर जातलो कारण तो गांवां भितर इश्कॉलां भितर तुवें पावयला ल्हान भुरग्यां भितर तो पावयला तुज्या पासून स्फूर्ती घेवन कोण तरी तयार जातलोच ह्या फेस्तांतल्यान गोंयकारांक तूं मेसेज दितात पूण गोंयची गोंया भायर जी इमेज आसा गोवा म्हणजे आओ जाओ खाओ पियो जशें म्हणटात खायात पियात उमेदीन रावात हेडॉनिजम जाचे कडेन आमी वतात तसली एक हेडॉनिस्ट सुखाचो उपभोग घेवपाची सुवात अशी जी आमची इमेज जाल्या ती इमेज जर तोडटलो जाल्यार अशी फेस्तां सामकी गरजेची तूं गोंयांत येवपी लोकांक तूं कसलो संदेश दिवंक एक्चुअली एकदम इजी काम 2 weeks ago हांवें फेस्ट केल्लें फॉर कामल कॉलेज 1,000 भुरगीं ती सो तांतलो एक ग्रूप आयलो आनी काजूचें फेस्त केलें ताका दोंगरार व्हरून ती सामकी अजाप तें सगळें पळोवन काजू भाजल्यो निरो पियेले गेमी शोल्यो काजूच्यो मागीर आनी एक फेस्त केलें आबोल्यांचें फेस्त म्हूण फॉर निर्मला इन्स्टिट्यूट सगळ्यो टिचरी ते स्कॉलांनी वेतले सो ती मातशी वतली सो फेस्तां ऑलरेडी पावली गोवा वी आर लकी टू हॅव द गोवा टुरिजम चिंत वी गॉट सो मच फंडींग हे ओले फेस्तां इन एवरी विलेज करूं येता कित्याक आमकां शिकोवंक नाका हें फेस्तां करपाक
आमचे नॅचरल हा गोंया. वी कॅन प्ले म्युजीक, वी कॅन सिंग, वी कॅन डान्स, अँड युनीक ट्रेडिशन ऑफ गोवा. वी कॅन स्पीक कोंकणी, इंग्लीश, मराठी, हिंदी, 4 भासो आमचे कडेन. भायल्या गाणी वाले कांय ना. So we've got everything going for us, and our food is perhaps one of the best cuisines in the world. You know, we got Hindu food, Catholic food, all tribal foods. Everything is in place. We've got the hotels. It only needs a direction from the tourism department. That we can actually, I'm willing to go to every village. I'm already doing on my own. If tourism were involved, we could have taken this. Every casino should be having this instead of having EDM. This is our instrument coming from Goa. Our food should be promoted, our bread should be promoted, our sweet should be promoted. And when they say tourism in the villages, this is the tourism. And I mean, the government hopefully are aware of this festival. I'm saying the tourism department knows, but change of direction is needed. So we can't say we can't do it. It's all there. But from the top it has to come. बरोबर. आमच्याकडे सगळें आसा, फकत आमचो दृश्टिकोन बदलपाची गरज आसा. फेस्तां आसा, त्या फेस्ता खातीर जाय तसो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा, जाय तसो सैम आसा. सैमान जी आमकां ज्यो देणग्यो दिल्ल्यो आसात, जी वरायटी दिल्ली आसा, ती आमचे कडेन सगळी आसा. आनी ही आमची वरायटी जर आमी सांबाळून दवरतले, ही जर वरायटी आमी फुडले जनरेशना भितर पास करतले, जाल्यार मेरियसा सारक्या मनशाचें जें काम आसा, ताचो जो वावर आसा, तो खूब म्हत्वाचो. मेरियस बाब, तुजे कडेन उलोवन खरेंच म्हाका खोस जाली. एक आशा निर्माण जाली की गोंयकारपण परतें जागोवपी, खऱ्या अर्थान गोंयकारपण कोण तरी जागोवपी असो कोण तरी मनीस गोंयांत आसा. ज्या मनशान इतलीं वर्सां लंडन काडली आनी तो परतो गोंयांत आयलो गोंयच्या मोगाक लागून, आनी फकत हो मोग लिप सर्वीस न्हय, तोंडान उलोवपाचो न्हय, प्रॅक्टिकली हो तो करून दाखयता. तुजे सारके मनीस अशेंच गोंयांत तुज्या पासून स्फूर्त घेवन निर्माण जावचे अशें आमकां दिसता. आनी आमी ही कार्यावळ हांगाच थांबयता. पूण आमी तुमकां दाखोवन दिलें, मेरियसाच्या वावरान जायना अशें कांय ना. तुमी खंयच वचूं नाकात, पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.